गुड मॉर्निंग. बाबू गेलो स्कुलाक आणि हांव आतां मातशें चाव पिता आनी आमकां ब्रेकफास्ट करपाचो आसा. सो ताका न्हू आयज टिफिनीन ताजें फेवरेट दिलें. तुमकां दाखयतलें हांवें कितें केलें तें. बट ताज्या पयलीं म्हाका भूक लागली, ताका लागून चाव पयलीं पिवन घेता आनी जशें मागीर स्ट्रॉंग जातलें न्हू मागीर फुडलीं कामां करपाक येता. चाय थंड जाली म्हजी. सो आयज मॉर्निंग चेड्याक हांवें तेजे फेवरेट पुरी आनी कालचो म्हाजो छोल्याचो रोस उरलेलो तो दिल्लो आतां गरम केलो आनी ताका ब्रेकफास्टाक दिलो. म्हाकाय हांव आतां पुरयो करतलें आनी 2 घोवाक चपाते आनी हय तो पुरयो खावपा ना, ताका चपाती जायी. सो म्हाजें जें कितें ब्रेकफास्ट आसा तें करून घेता आनी कामाक वचपाकूय भायर सरोंक जाय. हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो ह्या दिसांनी हांव डायरेक्टूय उलयतां तुमच्या बर आनी हे भशेन व्हिडियोय करपाक ट्राय करता. सो सपोज कितें चेंजीस जाय देन माय कमेंट बॉक्स इज ओपन आनी म्हाजो व्हिडियो सपोज तुमकां लायक जाता देन प्लीज लायक करा आनी कोणी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार तो बीन करा. तुमचें मत जें आसा तें म्हाका खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी जे कितें चेंजीस करपाचे आसा ते हांव म्हाज्या कडल्यान ट्राय करतलें. सो सकाळीं उठून ब्रेकफास्टाची तयारी चालू आसा. ह्या दिसांनी कामार टायमार पावता हांव बिकॉज पयलीं न्हू फूल म्हटल्यार एकदम एकठांय कामां करपाक लागतालें हांव. फॉर एग्जाम्पल सकाळचें ब्रेकफास्ट देन घराचें सगळें रुटीन सेट करप देन जेवणाचें मेन हांवें कित्याक घेतालें म्हटल्यार कामा वयल्यान येतकूच म्हाका रेस्ट जायी म्हणून तें बीन सकाळींच घेवन बसतालें हांव. पण मागीर अशें कळोन येयलें की ना कामा वयल्यान हांव सद्दां बेगीन येतातूच न्हू लायक 12:30 1 बीन अशें. सो मागीर जो हांव बेश्टें बसोन टायमपास करता लायक बेडाचेर येवन न्हिदता सो तो टायमपास जो करता न्हू हांव तो कित्याक म्हणून जिवाक रेस्ट बिकॉज तेन्नाच सपोज हांव जेवण करता एक 45 मिनिट्स म्हाका मेळटातूच बिकॉज बाबू आनी घोव बीन म्हाजो 2 सुमार येता. सो तो टायम सपोज हांव जेवणाक यूज करता देन जेवणूय गरम गरम मेळटलें आनी म्हटल्यार म्हाजें लेजिनसूय वयतली बिकॉज आफ्टर वी हॅव फूड एट दी एंड परतून आमी बेडाचेर येतातूच बिकॉज दनपार जाल्ली आसता आनी आड पडपाचें अशें दिसतात. सो ताका लागून आतां न्हू फूल म्हाजो रुटीन आख्खो चेंज जाल्लो आसा आनी टायमूय बऱ्या भशेन सेट जाता. सो जो कितें मॉर्निंग रुटीन आसता तो मॉर्निंगानूच करता, आफ्टरनून रुटीन आसता तो आफ्टरनूनूच करता आनी सांजचो जो कितें आसता न्हू तें हांवें म्हटल्यार चड कितें हांव शेअर करिना. बट येस खुबशीं कामां आसता ती बीन मागीर सांजे टायमाक हांव करून दवरता लायक कपडे वॉशींग मशिनान घालपाक देन सुकोवपाक घडयो करून दवरपाक झाडू मारपाचें हें तर आमचें सद्दांच रुटीन चालूच आसता बायलांचें. सो आयज न्हू कालचो रोस उरलेलो म्हणून हांवें कितें केलें पीठ बीन कणीक मळून दवरलें आनी बाबूक 4-5 पुरयो दिले. म्हाकाय हांवें ब्रेकफास्टाक म्हटल्यार स्कुलान कॅरी करपाक पुरयोच केले आनी घोव न्हू म्हाजो ऑयली चड करून खावंक करिना. ताका कितेंय जाता तितलें हेल्दीच जाय ताका. सो ताका लागून ताका जस्ट चपाती केली. रातच्या टायमार ताका स्पेशल भाकरे 2 आसतातूच जोंधळ्याचे जावं नाशण्याचे जावं तांदळाचे खायना तो नाजाल्यार अशें बाजरेचे बीन कितें अशें वरायटीज आसतातूच भाकऱ्यांनी. सो म्हटल्यार ताका चपाती बीन करून दिली आनी तेजो नाश्ता बीन प्रिपेर करून ताका दिलो. सायड बाय सायड कामा वयली जी कितें तयारी आसता लायक बॉटल फिल अप करपाची आनी कितें म्हाजें टिफीन बीन पॅकअप करपाचें तें बीन चालूच आसलें. देन सगळे पुरयो चपाती बीन करून जातकूच च्या दवरली बिकॉज च्या इज इम्पॉर्टंट. च्या शिवाय तर आमचो दिसूच वचना. एंड मागीर सायड बाय सायड किचनाचो ओटो बीन क्लीन करपाक घेतलो. कशें आसा न्हू हे दिसांनी पिकनिकेचो बर्डन खूब आसा बिकॉज तांकां मॅसेज घातली आमी ग्रुपाचेर की कॉन्ट्रिब्युशन जें कितें आसा तें दियात म्हणून. बट सद्याक आतां फक्त 3 भुरग्यांनीच कॉन्ट्रिब्युशन दिलें आनी आमचो टार्गेट आसा फक्त चडान चड 30 भुरग्यांकूच व्हरपाचें बिकॉज तशी न्हू जी कितें आमी बस केला वेहिकल केला न्हू सो 30 सिटरूच आसा ती आनी ताज्याकून चड जालें जाल्यार एडजस्टमेंट करची पडटली. बट म्हाज्या क्लासीन 37 भुरगीं आसुनी ओन्ली 3 नांवां येयलीं एंड 21st इज द लास्ट डे. पळोवया आतां कितलींशीं नांवां येता कोणाचें कितें आसा म्हटल्यार जायत्या पेरंट्सांचे इशू बीन आसता लायक तांची भुरगीं चड ट्रॅवल करूंक शकना किंवां म्हटल्यार तांकां धाडपाकूय ल्हान न्हू ती धाडपाकूय खूब रिस्की कशें दिसता. एंड खूब कितें अशे विचार येता पेरंट्सूय विचार येतात बिकॉज इतल्या ल्हान भुरग्यांक पिकनिकेक बीन धाडपाक म्हटल्यार मातशें रिस्कीच आसता. बट कशें आसा सगळी वेवस्था केल्ली आसा एंड वी आर गोईंग ऑन द प्लेस वेर इट इज सेफ्टी म्हटल्यार भुरग्यांची सेफ्टी आमी फर्स्ट पळयता. सो येस पळोवया कितलीं नांवां येता आनी कशें कितें जाता तें. सो हें उलयता म्हाज्या घरांतलीं जितलीं बीन कामां आसलीं किचनांतलीं जी कितें कामां आसलीं न्हू ती जाली म्हाजी वायंड अप जाली आनी आयदनां बीन सगळीं बरे भशेन घासून घेतली बिकॉज मेन बंच बेजिनान तसो उरलो न्हू मागीर कामा वयल्यान येतकूच तें पळोवपाक खूब वाज येता. आतां किचनांतलीं सगळीं कामां जालीं म्हणटकूच म्हाका आतां रेडी जावपाचें आसा कामार वचपाक आनी ह्या दिसांनी सारकें टायमार पावता तितलोच मनाक म्हाज्या खऱ्यांनी सांगता इतलो सुशेग मेळटा
खरेंच बरें दिसता. हो कुर्ता घातलो ड्रेस आणि फाटल्यान दिसता ते मातशें प्लीज इग्नोर करात. आय विल कवर इट. इट्स ओके. ठीक आहे. अजून टायम आसा आणि आमची आतां स्कूल पिकनीक आसतली, पण म्हाज्या भुरग्यांनी न्हू कोणीच कॉन्ट्रिब्युशन फीज दिवंक ना. जस्ट आतां एक जेंटल रिमांयडर घातलो. I want them to come so that I can enjoy with them. Lotion? I don't think so. आता हे येतले बिकॉज सारखे खबर झाले तरी पॅक हांव उडोवन दिवंक ना हांवें. हो आय गॉट इट. म्हणलं न्हू ही एक्चुली हाज्या वयर आनी लावपाची कांय गरज ना, बट सारकी ऑयली जाता आनी सगळे केस चिकटोन उरता. ताका लागून अशें मागीर ड्राय जावपाक ताज्या वयर आनी कितें लायता. ती शायन दिसता फेसीचेर. सगळ्यांची आमची फेवरेट क्रीम. आणि हे सगळे सेट जावपाक माझी पॉन्ड्स पावडर. इट्स ऑफ सँडलवूड. आता एक पेरेंट्साची मेसेज येयली की ताजे फीज हांवें जे पिकनिकेचे आसा ते धाडून दिला. सो आय वॉन्ट टू चॅक दॅट फर्स्ट. आतां पर्यंत ओन्ली 2 भुरग्यांनी हे दिल्ले आसा, कॉन्ट्रिब्युशन फीज दिल्ली आसा. लेट्स सी कोण कोण येता कोण कोण ना ते. सायज डार्क घातलो म्हणून ही मातशी लायट शेड. मस्कारा लावचे ना बिकॉज काल लायले आनी मागीर न्हू हांगा फूल अशें काळे काळे जाल्ले. बस आनी कितें वेट आय कम बॅक. खूब दीस जाले हे सोदतालें हांव आनी आतां मेळ्ळें. सिंपल क्यूटशें बरें दिसता हातीन. आयज कांकणां घालचें ना, जस्ट ये आनी माय डुप्लिकेट वॉच. एक्चुअली आमी खंय पिकनिकेक वयतले न्हू ते हांव तुमकां सरप्रायज दवरता. सो आतां आनी कितले दीस, आयज 20 तारीख आसा. सो 21, 22, 23 आनी 2-3 दीस उरले पिकनिकेक आमच्या. देन आय एम व्हेरी मच एक्सायटेड जे हांवें शॉपिंग केली न्हू ते कपडे घालपाक. आयज तरी होपफुली क्लीप मेळ्ळें पुरो. खंय तरी दिसता ते बट सारके केस जेन्ना उगयता न्हू तेन्नाच मेळना. ओ हियर इट इज. मेळ्ळें. हे लायिल्लें आसा सो पुरो न्हू चड घालता पडटा म्हाका. एंड माय वॉडेबल परफ्यूम. भायर बरेंच वत आसा आनी सनस्क्रीन लायली हांवें बट न्हू तोंड धांपून गेल्लें बरें. आतां 8:45 जाली, 20 मिनटां आसा. ह्या दिसांनी सारकें टायमार पावता बिकॉज हांवें मातसो म्हाजो शेड्यूल चेंज केलो. सकाळचें फक्त नाश्ता करता, पयलीं हांव सगळें जेवण करून वयतालें बट आतां येवन मागीर जेवण करता. कशें आसा जेवणूय गरम गरम मेळटा आनी सकाळचें न्हू गडबडूय जायना. सो चेड्याचें सगळें जें कितें नाश्त्याचें आसा तें परफेक्टली जाता. देन घोवाकूय गरम गरम नाश्ता मेळटा आनी म्हाजेय टिफीन बीन पॅक जाता. आनी जेन्ना पयलीं जेवण करतालें न्हू तेन्ना सारको गडबड जाताली. सो आतां हो ब्लॉग हांव हांगाच सोंपयता.
सो फाल्यां परतो मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग. स्कुलाक वयता, बारीकशी व्हिडिओ घालता, भुरग्यांक दाखयता तुमकां. अँड देन बाय. ह्या दिसांनी हळदी कुकूम चालू आसा म्हणून म्हाका माझी भुरगीं फुलां हाडटा. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतो मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.